वासंती विठू गावस चॅरिटेबल ट्रस्टाची अध्यक्षा सौ नेहा गावस हांणी कुमारजुवा मतदारसंघाच्या सगळ्या सरकारी प्राथमिक विद्यालयांत शिकपी भुरग्यांक शाळेय वस्तूचे वाटप केल्ले आणि आज तांणी SSV सरकारी महाविद्यालयाच्या भुरग्यांकूय शाळेय वस्तूचे वाटप केले। खरे म्हळ्यार सरकारान हे पाऊल उबारलेले जाल्यार खूप बरे जावपाचे, पूण सरकारान हाजेर केन्ना लक्ष दिले नाशिल्ल्यान सौ नेहा गावस हांणी हे पाऊल उबारलां। ह्या वेळार हजर आशिल्ल्या पालकांनी तशेंच शिक्षकांनी सौ नेहा गावस हांचे आभार मानले आनी खूप कौतुकूय केले। तशेंच देवा लागीं मागले की हाच्या फुडें तांच्या हातीन अशीच समाजसेवा घडत रावची। कुमारजुवा मतदारसंघाच्या लोकांक खात्री जाल्या की सौ वासंती विठू गावस चॅरिटेबल ट्रस्टाची अध्यक्षा सौ नेहा गावस भुरग्यांक तशेंच हेर लोकांकूय हाच्या फुडें अशीच मजत करतली। ट्रस्टान आयज आमच्या भुरग्यांक खूब हेल्प केला, तेन्ना असोच तांकां देवान फुडाकार दिवन आमच्या भुरग्यांक हेल्प करपाचें तेंच्यांनी आनी आमची भुरगीं खूब हॅप्पी आसा आनी सो तांकां अशेंच फुडें येवकार दिव देवान तांकां तेंच्या आनी इनक्रीज जावं आनी अशेंच भुरग्यांक दिवपाक मेळो। थँक्यू। Thank you so much. Hi. Thank you. माझें नांव आनंद हळदकर। हांव पयलीं पासून ह्या स्कुलान शिकलेलो आसा आनी म्हाजें चेडूं हांगा शिकलेलें आसा। म्हाका एक बरें दिसलें की आयज ह्या स्कुलान नेहा गावस हेणे आमच्या स्कुलान एक बॅग आनी सत्र्यो दिल्ल्यो आसा, फूल किट दिल्लो आसा, तेन्ना हांव तेंचें अभिनंदन करता आनी त्या इस्कॉलाचें पण हांव अभिनंदन करता। ओके आयज ह्या स्कुलान बॅग डिस्ट्रिब्युशन केलें, हेजेर तुमकां कितें म्हणणें आहा? मेन म्हणल्यार अशें आमच्या स्कुलान आजून कोणें आमकां त्या भुरग्यांक अशें दिवूं नाशिल्लें आयज आनी दिल्ल्या कारणान मॅडमीक आमी थँक्यू म्हणटा, कित्याक तिणी आमच्या भुरग्यांचें चिंतलें तरी। सर तुमचें नांव कितें? आनंद फडते। तुमचे हे क्लासीन भुरगे शिकता? CS फडते। ओके, कशें दिसता की हे कंप्लीट किट दिले हे चॅरिटेबल ट्रस्टान तुमकां? बरें दिसता, अशेंच करचें भुरग्यांक दिल्यार, अशें कितें आयटम दिल्यार बरें दिसता न्हू भुरग्यांक, आनी तांकां शिकपाकूय उमेद येता अशी, आनी अशें आनी कितें दुसरें आयटम दिल्यार आनी चड बरें। ओके, हेजे पयलीं अशें केन्ना दिला कोणी दिसता तुका? दिता ह्यान पयलीं अशें। हय न्हू, जाल्यार हे फावटी एज्युकेशनाक इतलो सपोर्ट करता तांकां कितें म्हणूंक सोदता? तांकां थँक्स म्हणपाचें। देव बरें।